आज हांव शेपूची भाजी शेपूची भाजी म्हळ्यार अशी शेपूची भाजी आसता ती शेपूची भाजी मागीर एक कांदो चिरून घेतला आनी एक ल्हानशें वळें कातून घेतलां आनी ही इतली दाळ घेतल्या पाव वाटी आनी हो गरम मसालो लास्ट घालपाचो. पयलीं कांद्याची फोडणी तातूंत तुमी जराशें जिरें घातलें जाता, आमी घालनात, फक्त कांद्याची फोडणी आनी तातूंत हो गरम मसालो. आतां हांव तुमकां पयलीं फोडणी दिवन दाखयतां कशी भाजी करता ती. हांवें गॅस ऑन केल्लो आसा आनी पॅन दवरिल्लें आसा, तातूंत हांवें 1.5 चमचो तेल घालां. आतां तेल गरम जालें की हांव हो कांदो आसा न्ही चिरिल्लो तो कांदो घालतां आनी त्याच बरोबर 2-1 मिरसांगो. हे तिखट आसा पूण ते 2 मिरसांगो घालता, जाय जाल्यार घालच्यो ना जाल्यार ना घाल्यार जाता, कारण गरम मसालो घालतली न्ही. आतां हो कांदो जरासो मोव जालो की ही भिजवलेली दाळ आसा फुगत घातिल्ली ती तुरची दाळ तातूंत घालता आनी मिक्सअप करून घेता. आतां ही शेपूची भाजी चिरिल्ली आसा ती तातूंत घालून घेता आनी मिक्स करून घेता. सगळी अशी घालून घेवन मिक्स करून घेता. आतां तातूंत इल्लें उदक घालता, चड घालना, थोडें घालूंक जाय कित्याक आनी जरा वाफून घेवंक जाय ती गच्च झाकून. आतां हाजेर झांकण घालता आनी वापून अशी गच्च झांकून दवरूंक जाय, मागीर ती बरी शिजतली. अशी भाजी शिजते हा चमचो पा हे घालते मीठ घालते आनी दवरून घेते. आतां ह्या भाजीक हा पाव चमचा घालते आनी एक थोडं घालते आनी मिक्स करून घेते. आतां ही भाजी झालेली आहे. हे जे हें आसा जाल्लें आसा न्ही तें इल्ली हें आतां सोय घालता आनी दवळून घेता. ही भाजी जाल्ली आसा आनी तेल घातिल्ली हांवें पण थोड्याचें वयर खोबरेल तेल घालून मिक्सअप कर. अशी ही शेपूची भाजी जाल्ली आसा. ही जर शेपूचे भाजयेची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया. सोंपी पद्दत आसा आनी हेल्थ बेनिफीट आसा, न्युट्रिशियस भाजी आसा आनी वेरी म्हणजे आपणे कितें करप केन्नाय अश्यो खूब तरांच्यो पाले भाजी खावप. आतां आमी मेथीची खातात, पालक भाजी, तशीच शेपूची भाजी एकदां तरी खावची. जर काय आवडलें आसा न्ही तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया. थँक्यू.